भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आपोस्तलांची सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत संभवलो, ओंकार मर्येतान जन्मलो, पोन्स पिलाताका खाल ताणें कळ सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पेलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उज्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक खतोली पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, समीदेव तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दनपरां 3 वरांचे मागणे. तुवें प्राण केलोय ये जेजू, पूण आत्म्याच्या जिविताची जर वाळून आयली आनी काकुळतीचो सागोर अख्ख्या संवसाराक उक्तो जालो. हे काकुळतीचे जरी आनी थळनातल्या दैवी काकुळती सगळ्या संवसाराक वेडो मार. आमच्या पसो तुकाच तूं खाली कर. आमच्या काकुळतीची जर जावन जेजूच्या काळजांतून उपजल्ल्या ही अमोलीक रक्ता आनी उदका तुजे थंय हांव बरवसता. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजू काकुळतीच्या राया, हांव तुजेर बरवसता. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदराची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासून, जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. जेजू काकुळतीच्या राया, हांव तुजेर बरवसता. आमेन.
दैवीक काकुळतीच्या होगलापाची लदीन तुमची जबाब हांव तुजेर बरवसतां. हांव तुजेर बरवसतां. बापाच्या गोपातावन उमाळचे काकुळती हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती त्रिएक देवातावन उमाळतेल्या झरी हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती मनशाच्या वा देवदूतांच्या समजणेक मिकवोवच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जाचितावन जीव आनी संतोष उमाळता हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती खुणा आनी अजापां करतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देंवल्ल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायांतल्यान वावुरल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आम्हा पातक्यां खातीर जेजूच्या काळजान उमाळून आसच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र येवकरिस्तान गुंड बरोवन आसच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र सभा गडल्ल्यांत आटापलेले हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संस्कारान दिसच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जेजूचे कृपेन पवित्रपण लाभोवच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जिनी भोर आमचे सभे आसच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती मरणा वेळी आमकां पोटलून धरतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां अमर जिवीत दितेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडये मेळच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां यमकोडांतले राखतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती धारून पातक्यांक मोवाळ लावच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आंजांक आनी सांता भक्तांक विस्मितां करतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या आटापूंक जाय नसलेल्या गुटा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आमचे किरकोळायेंतले आमकां ऊंस काडच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां कांयच नातिल्ल्यांतले अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्ल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या सर्व कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या कामांच्या कुरवा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती जाची थंय आमी सर बुडोन आसा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती खंतीभरीत काळजाचे सौकासाये हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकच बरवशा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती भियांमध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बरवशा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती भाग्यवंत आत्म्याक उल्हासान भरतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळती बरवसूचो ना म्हूण आशा खणल्यारी बरवसो उपजायतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. मागणे ये जेजू कुर्सार तावन तुवें तुज्यो काकुळतीच्यो झरी घसघसीत देंवयलोय. ये काकुळतीच्या भंडारा तुज्यो काकुळती आख्ख्या मनशा कुळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजातावन वाळतेल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसतां. आमेन. 908 दीस. जेजू म्हणटा, आज तुम्ही पुलगोत्रीन कश्टोच्या आत्म्याक म्हजे सरसीन हाडा आनी म्हज्या तळनातल्या काकुळतीन तांकां बुडया. म्हज्या रक्ताची झर तांच्या कश्टांचो उजो पालवो दी. हांचो म्हाका वर्तो मोग आसा. ते म्हज्या नितीचे रुजवात जावन आसात. तांकां ह्या कश्टांतले सुटोवचें आनी साल्वार करचें तुमच्या हातांत आसा. इगर्ज मातेन दिवची सर्व इंडुलजन्सां जोडून तुमी तांच्या खातीर भेटया. तांणी सोंसचे ते कश्ट तुमी जाणा जाल्ल्यात जाल्यार तुमी जाता तितल्यो बऱ्यो करण्यो करन तांणी फारीक करूंक आशिल्ले म्हजे नितीचे रीण फारीक करते आशिल्ल्यात. मागणे ये काकुळतरा जेजू तुवेंच सांगलाय तूं काकुळत आनी दया आशेताय म्हणून. तर हांव म्हज्या मोगाची जावन आशिल्ल्या पुलगोत्रीन तुज्या नितीचे कश्ट भोगतेल्या सर्व आत्म्यांक तुज्या काकुळतीन भरिल्ल्या काळजान बुडयता.
तुज्या काळजातावन भायर सरचें तें रगत आनी उदकाची झर तांचो उजो पालवोन दी आनी तुजी काकूळ तूं ते पासारून दित. आमेन. ससनाच्या बापा, तुज्या पुताच्या काळजांत आसरो घेतिल्ल्या आनी आतां पुलगोत्रींतल्या उज्यांत कस्तोवच्या आत्म्याचेर तुजी काकूळट दाखय. तांकां तूं तुज्या मोगाच्या पुताच्या गायांतल्यान पळय. तुज्या बरेपणाक आनी काकूळटीक मीत नाम. ये भोव मोगाळ बापा, या आमी पाती येता. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.